तुका देवा बापा जीवितल्या सदैवता सर्गा संसारात त्रास करतेल्या महिमा तुका येरसणारा नमन तुका देवा बापा जीवितल्या सदैवता सर्गा संसारात त्रास करतेल्या महिमा तुका येरसणारा महिमा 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 प्रणाम तुका जेजू ख्रिस्ता मुनीसल्या दैविक संस्था संसारात हाडायल्या वर्गात तुका सोडवणारा प्रणाम तुका जेजू ख्रिस्ता मनीस झाल्या दैवी संस्था संसारात स्वाटायल्या अर्गात तुका सोडवून धरा स्तुति तुका कुर्बेवंता ओगळाप तुका पराक्लिता जिवीत दिवच्या बळवंत सदा मनशाक नवे रूप दिल्या स्तुति तुका कुर्बेवंता महिमा स्तुति धनिया महिमा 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 अर्गा धनिया अर्गा सोमिया स्तुति महिमा स्तुति धनिया हालेलुया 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 हालेलुया
देवाचें उतर आयकून आमी कितली देवा तें विश्वासी म्हणल्यार आमकां आमी विचारया. तुजो म्हजो आमचो संबंद बापा कडेन पुता कडेन पवित्र आत्म्या कडेन देवाक मानूच्या रितीन आमी जोडला गी. खरेंच आमी देवाक विश्वासी रावल्या गी. देवाक वळखले उपरांत आमी देवाक दिवचो स्थान मान महिमा देवाक दिनासतना रसनेक दिला गी. सगळ्या काळजान म्हणून सक्तीन आत्म्यान देवाचो आमी मोग करूंक जाय. देवाक दिवचो मोग आमी संवसारांत आसलेल्या जांबर आमच्या मोगाची म्हणून इश्टांक गी, आवयक गी, बापायक गी, बायलेक गी, घोवाक गी, भुरग्यांक गी आनी कोणाक गी दिला. आज आमी देवा मुखार कितली विश्वास म्हळ्यार आमकां आतां विचारया. इस्रायल परजेक देवान कितें केलें ना. 430 वर्सां ती इस्रायल परजा इजिप्तकारांच्या हातांत गुलामपणांत ती आसली. देव सकला देवून येता, तांचे कश्ट पळयता. इजिप्तकारांच्या हातांत हांव तांकां सुटका दिवंक हांव सकला देवून आयला म्हणटा देव. आनी आपल्या सेवकाक मैजेक तो धाडटा. इजिप्तकारांत हांव तांकां सोडूंक आनी बसयल्या गांवाक तांकां पावोवंक. संवसार म्हणल्यार गुलामपणांत आमी आसा गी. देवाचें उतर आमकां सांगता ह्या संवसारांत जीवन आसतना कोणाचेच तुमी गुलाम जावं नजो म्हणटा देवाचें उतर. बदलाक जेजू ते आमी स्वतंत्र जायचे आनी जेजू ते आमी सुटका जोडीचे. जेजू ते आमकां जिवीत मेळासे. जेजू ते आमी संपूर्ण तरान ह्या संवसारांत आसतनाच सर ताच्या गुलामपणांतले आमकां सुटका लाभ आसा. कोणाक खरेंच जेजूची वळख जाल्यार तांकां मात्र हें जिवीत लाभता. आनी कोणें जेजूक मात्र आपणाचो सर्वस्व म्हणून स्विकार केला तांकां मात्र हें जिवीत लाभता. साबार जाण आमी ह्या संवसारांत जीवन आसतना गुलामपणांत आसा. कित्याक देवाक दिवचो स्थान मान महिमा आमी मनशांक दिवन आसा देखून. आनी त्या वरवीं इस्रायलाचेर कश्ट आयले. आज आमी देवाच्या कायद्या विरोध वताना एकामेका ते सुखी पळयता, उणेपण पळयता, अस्कतकाय पळयता, दुर्साता देखून ल्हान ल्हान संगतींनी आमी विश्वासी रावूंक आसा. त्या दळमात व्हड संगतींनी आमी विश्वासी रावूंक शकतल्या म्हणटा देवाचें उतर. देखून ह्या घडये कुटुंबा जिवितांत जावं संवसारी आशे वरवीं ह्या पेल्याच्या स्त्रीची ह्या दादल्याच्या आशा दवरलेल्या वरवीं तुमच्या संवसारी संबंदांत फूट आयल्या तर तुमचो संबंद तुमी ह्या संवसारांत वय देवान दिल्लें आसोवें तुमी होगडायले तर कशें तुमी देवाक विश्वासी रावूंक शकतात म्हणटा देवाचें उतर. देखून परत आमी खंयसर चुकल्या म्हणल्यार एक घडी आमच्या उडासा काडया आनी परत फाटीं ह्या संवसाराक वचनाशें देवाक विश्वासी रावूंक. तशें देवान तुमकां दिल्या जिणे सांगात्याक आनी सांगातीन विश्वासी रावूंक आमी करपा मागया आनी गामया. आशे नाका तूं पेल्याच्या स्त्रिये लब्ध नाका तूं तिच्या सभाये. आशे नाका तूं पेल्याच्या स्त्रिये लब्ध नाका तूं
तिच्या स्वभाये. हाडाचे हाडते मासाचे मासती देवाच्या हातात रूपीत झाली. हाडाचे हाडती मासाचे मासती देवाच्या हातात रूपीत झाली. दद्याची बोरती नारी ती झाली. दद्याची बोरती नारी ती झाली. देवांतिका दद्या संगातीन केली. देवांतिका दद्या संगातीन केली. अशे नका तो पेल्याच्या स्त्रिये लब्ध नका तो तिचे स्वभाये. अशे नका तो पेल्याच्या स्त्रिये लब्ध नका तो तिच्या स्वभाये. आवय बापा एक सांडून स्त्री एक संगी घेवन एक पोटादातलो स्त्री एक जावन. आवय बापा एक सांडून स्त्री एक संगी घेवन एक पोटादातलो स्त्री एक जावन. देवांचे जोडला कोणेच मोडचे नाही. देवांचे जोडला कोणेच मोडचे नाही. तिचे भयदातल्या कोणाय घेवचे नाही. तिचे भयदातल्या कोणाय घेवचे नाही. अशे नका तो पेल्याच्या स्त्रिये लब्ध नका तो तिचे स्वभाये. अशे नका तो पेल्याच्या स्त्रिये लब्ध नका तो तिचे स्वभाये. देवासो मोगती देवाचे रूपती संगीर ओक देवांती दिल्ली. देवासो मोगती देवाचे रूपती संगीर ओक देवांती दिल्ली. देवांतुका दिल्ल्या जिन्ये संगातीने. देवांतुका दिल्ल्या जिन्ये संगातीने. अर्गा पाठय देवा त्यावर त्या नेण्या. अर्गा पाठय देवा त्यावर त्या नेण्या. अशे नका तो पेल्याच्या स्त्रिये लब्ध नका तो तिचे स्वभाये. अशे नका तो पेल्याच्या स्त्रिये लब्ध नका तो तिचे स्वभाये. अशे नका तो पेल्याच्या स्त्रिये लब्ध नका तो तिचे स्वभाये. आज जे अवगण आवय बापाय तें आसा तें सावगण भुरग्यांत आमी पळयता.
जायतीं भुरगीं वायटाक वचोंक कारण आवय बापाय समनीत. कित्याक भुरगीं पळयतात आवय आनी बापाय कशेंची येतात म्हणून. तांचें विश्वासीपण कितलें आसा, तांचो मोग कितलो आसा, एकामेका सोडदोड कितलो आसा, कशीं तीं एकामेका दुर्सातात, एकामेकाचें सुखी दाखोवन दितात. आज भुरग्यांक आवय बापायनी सळगी दिल्या म्हणत आनी आनी चड परिस्थिती बिगडटा भावा भयणीन. देखून आज देवाच्या उतराद्वारी पवित्र पुस्तकांत देवाक भिवून सरली, देवभिरांतीन चिरली. दैत्य आसात तांकां आमच्या दोळ्या मुखार दवरलेल्या वेळार आब्राम आनी सारा जावं दी, रेबेका आनी इसाक जावं दी, जाकोब आनी रेचेल जावं दी, आनी उपरांत आमी पळयता जुजे आनी मरी जावं दी, ह्या जाखारी आनी एलिझाबेथ जावं दी. आज जायत्या देवाक भिवून सरल्या, देवा वळखल्या त्या कुटुंबांक देव आमच्या मुखार दवरून त्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद कसो देवान आयला म्हणल्यार आमच्या उडासा काडटा. देखून आमी आयकलां न्ही जें कुटाम सांगाता मागता तें कुटाम सांगाता रावता म्हणून. आज कुटुंबांत मागणें ना देखून कुटुंबांत सांगात ना, एकवट ना जाला. तोबियास आनी सारा तीं दोगांय दिंबेर पडटात आनी मागतात, देवाचो आशिर्वाद जोडटात. आनी देव तांचेर आशिर्वाद घालता. आज कितलीं काजारी जोडी आसात दिंबेर पडोन हाताक हात धरून सांगाता मागची. तें भुरगीं पळयतात. आमच्या आवय बापायनी सांगाता मागलें पळयल्या वरी सगळ्या कुटुंबाक सांगाता घेवन मागणें चलोवन व्हेल्ल्या वरवीं आज आमचे थंय ती देवभिरांत देवभक्त आमी जोडूंक शकल्या. आज हें गरजेचें. हान्ना तेंपलान मागता आनी तिच्या मागण्याचो फळ जावन देव तिका सामुएलीक दिता. आनी त्या बाळका सामुएलीक जिणीभर ताणें सरस्वतीची सेवा करचे खातीर अन्ना ताका देवाच्या सेवेक समर्पिता. पूण आज आमी आमच्या भुरग्यांक संवसारी रितीन जन्माय जोड दिता. संवसारांत तांकां नांव जोडूंक गी, ग्रेस्काय आपणावंक गी, या ती वाट दाखयता. पण देवाच्या उतर सांगता न्ही कितें उपकार तो सगळो संवसार जिखून तुवें तुजो आत्मा उगडायलो तर. जर तुमची भुरगीं तांचो आत्मा उगडायतात तर ताका कारण आवय बापूय जातात भावा भयणींनो. कित्याक हर एक आवय बापायन तांच्या भुरग्यांक देवभिरांतीन वाडोवंक आसा, देवाची खरी वळख दिवंक आसा. आनी त्या दाळात तुमचेर पडिल्लो तो आशिर्वाद दुसऱ्या तिसऱ्या आनी 1000 पिळग्यां पर्यंत आसतलो म्हणून देवाचे उतार सांगता. देखून आज एका कुटुंबांत एका आवयन आनी बापायन म्हणजे दादल्यान आनी स्त्रीयेन, घोवान आनी बायलेन ताची जिणी कशी सारी जय म्हणलें ह्या घडी आमी ह्या गिताद्वारी जाणा जावया. ಸತಿಪತಿಯ ಬಂದ ಅನುರಾಗದ ಅನುಬಂಧ ದೇವರು ಕೂಡಿಸಿದ ಬೇರ್ಪಡಿಸದ ಸಂಬಂಧ ಸತಿಪತಿಯ ಬಂದ
ಬೇರ್ಪಡಿಸದ ಸಂಬಂಧ ಜಪ ತಪ ಇರುವ ಮನೆಯು ಯೇಸು ಬಾಳುವ ದೇವಾಲಯವು ಜಪ ತಪ ಇರುವ ಮನೆಯು ಯೇಸು ಬಾಳುವ ದೇವಾಲಯವು ಪತಿಗೆ ವಿಧೇಯಳಾಗು ಮಮತೆಯ ತಾಯಾಗು ಸೇವೆಗೆ ದಾಸಿಯಾಗು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋ ಮಗಳಾಗು ತಾಳ್ಮೆಯ ನಿಧಿಯಾಗಿ ಸಹಿಸುವ ವರವಾಗಿ ಗೃಹಿಣಿಯು ನೀನಾಗು ಒಳ್ಳೆ ಮಾಡದೆಯು ನೀನಾಗು ಜಪ ತಪ ಇರುವ ಮನೆಯು ಯೇಸು ಬಾಳುವ ದೇವಾಲಯವು ಜಪ ತಪ ಇರುವ ಮನೆಯು ಯೇಸು ಬಾಳುವ ದೇವಾಲಯವು ಪ್ರೀತಿಸು ಪತಿಯಾಗು ದುಡಿಯುವ ಗಂಡಾಗು ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಗುರುವಾಗು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋ ಮಗನಾಗು ತಾಳ್ಮೆಯ ನಿಧಿಯಾಗಿ ಸಗಿಸುವ ವರವಾಗಿ ಯಜಮಾನ ನೀನಾಗು ಒಳ್ಳೆ ಪತಿಯು ನೀನಾಗು ಜಪ ತಪ ಇರುವ ಮನೆಯು ಯೇಸು ಬಾಳುವ ದೇವಾಲಯವು ಜಪ ತಪ ಇರುವ ಮನೆಯು ಯೇಸು ಬಾಳುವ ದೇವಾಲಯವು ಸತಿಪತಿಯ ಬಂದ ಅನುರಾಗದ ಅನುಬಂಧ ದೇವರು ಕೂಡಿಸಿದ ಬೇರ್ಪಡಿಸದ ಸಂಬಂಧ ಸತಿಪತಿಯ ಬಂಧ ಅನುರಾಗದ ಅನುಬಂಧ ದೇವರು ಕೂಡಿಸಿದ ಬೇರ್ಪಡಿಸದ ಸಂಬಂಧ ಜಪ ತಪ ಇರುವ ಮನೆಯು ಯೇಸು ಬಾಳುವ ದೇವಾಲಯವು ಜಪ ತಪ ಇರುವ ಮನೆಯು ಯೇಸು ಬಾಳುವ ದೇವಾಲಯವು ಜಪ ತಪ ಇರುವ ಮನೆಯು ಯೇಸು ಬಾಳುವ देवालयवो सगळे आमी आमच्या जाग्यार बसचे आतां आमी मागोवंक वता आज प्रत्येक तरान कुटुंबा खातीर कुटुंबांत असल्या हर एकल्या खातीर घोवा बायले खातीर आवय बापूय भुरग्यां खातीर विधवीं खातीर अनाथां खातीर कोणी आपणाक संपूर्ण तरान सम्याच्या सेवेक समर्पित केलां तांचे खातीर महात्म्य दैवी कुटुंबाच्या सर सांद्यां खातीर पिडेस्तां खातीर तशेंच गरजेवंतां खातीर हांगा येवन कोण मागोवन गेल्यांत वस्ती रितीर करून गेल्यांत तांचे खातीर हर एकल्या खातीर आतां आमी मागोवंक वेता हर एक आमचे मागणे आमी जेजूच्या नांवान बापाक समर्पित केल्ल्या नंतर गव्या गीत बापा तुजें बेसांव दी जेजू तांकां कृपा दी आत्म्या संगी जियोंक तांकां आदार तुजो दी बापा तुझे बेसांव दी जेजू तांकां कृपा दी
आत्म्या संगी जिवंक तांकां आधार तुजो दी. बापा तुजे बेसावडी जेजू तांकां करपा दी. आत्म्या संगी जिवंक तांकां आधार तुजो दी. आज कोण हांगासर घोव आनी बायल दोगांय सांगात आयिल्ल्यान तर उबे रावात. हांगा आयिल्लीं घोव बायलां कोणी आसात तर सांगाता. आज हांगा आयिल्लीं मात्र उबे रावात. घोव आनी बायल सांगात आयिल्ल्यान तर तुमच्या खातीर आतां प्रत्येक तरान आमी मागोवंक वेता. एक खरो मोग देवाचो पवित्र मोग पुठ्ठ मोग तुमच्या दोगांयच्या काळजान भरच्या खातीर महात्म्य आसता न्हू. जो मोग तुमचे थंय आसलो तो सर्वेर तो मोग परत तुमचे थंय उठोवन दिसून येवच्या खातीर महात्म्य त्या मोगा वरवीं येदोळ आदारलेलीं सर फातकां तुमची धुवन वयच्या खातीर आनी त्या मोगा वरवीं नवें जिवीत तुमकां लाभच्या खातीर महात्म्य तुमच्या कुटुंबांत व्हरतो संतोश शांती समाधान तुमी भोगूंक आज हांगासर देव कितें ताज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखान तुमकां दिवंक कशें व्हरता तें तुमी हर एकल्यान जोडच्या खातीर आतां आमी मागोवंक वेता. वय बापा तुवें म्हळें मनशान एक सुरें आसचें बरें न्ही. ताका फावो ती जिणे सांगातीन हांव करतलो म्हणून तुवें आज हांव ताच्याच खुशीची बोर खाण एवेक तुवें रचली आनी ताका ताची सांगातीन जावन तुवें दिली. बापा हांगासर आसात तुजीं भुरगीं वय दादलो आनी स्त्री ती जावन आसलीं पूण तांकां घोव आनी बायल करन पती आनी पतीन जावन तुवें तांकां सांगात हाडली. ती दोगां न्हय ती एक तुवें तांकां जोडलाय. ह्या संवसार कोणेंच मरचें न्हय म्हणून जाल्यार इतलो काळ ते एकामेका विश्वास रावल्यांत सांगाता रावल्यांत मोगांत रावल्यांत एकवटांत रावल्यांत जाल्यार बापा जायते पटी जावं परत तांच्या जिवितांत जावं परत एकामेकाचें उणेपण तांणी पळयलां. ह्या एकामेका तांणी झूज जाल्यांत एकामेका खोटी काडल्यात एकामेका तांणी दुख येयलां एकामेका तांणी जावं पुरो वय संपूर्ण विश्वासपणान एकामेकाचो मोग करच्यान तें सुकल्यान जावं पुरो बापा तुका कळीत आसा. पूण आज जें पाताक तांणी आदार लावन आसा तर तें सक्कट तुका कळीत आसा. बापा ह्या सर हांगा उबी आसल्या वय तूं विंचून काडिल्ल्या ह्या तुज्या सभेंत हांगासर हजर आसल्या ह्या पती पत्नीच्या जिवितांत कितेंय तांच्या जिवितांत तें कितेंय वय खोडू घडीत घडलां तर तें तांच्या तंत माजून वचोन दी बापा तें पुसून वचोन दी आनी तांच्या मनांत तुजी शांती येवन भरोवन दी तांच्या काळजांत तुजो मोग सोडोवन दी तांच्या जिवितांत आस्तावन आनी चड आनी चड वय तांच्या एकामेकाच्या सुखा दुखांत वांटेली जावंक सुखांत तशें दुखांत भलेकेन तशें पिडेंत वय एकामेकांत विश्वासे रावतले म्हूण दिल्ली ती भास परत तूं वय आज ती नवी खर बापा आनी आस्तावन वय तांकां तांच्या जिवितांत कितें गरज आसा तांणी सांगाता रावंक सांगाता मागोवंक सांगाता तांणी वावर करूंक मात्र सांगाता एकामेकाच्या सुखा दुखांत वांटेली जावंक कितें पती थंय उणेपण आसा तें पतीन भरती करूंक आनी कितें पतीन थंय उणेपण आसा तें पतीन भरती करूंक वय तांकां जाय अशें करपातून दी बापा आनी ही जावं दित आदर्श वय पती आनी पतीन वय तांकां पळोवन हेर ह्या संवसारांत आसल्या घोव बायलांनी वय हांचो मोग पळोवन हांचो सांगात पळोवन हांचो एकवट पळोवन हांचें तें असलें बरेंपण पवित्रपण भगवंतपण पळोवन हेरांकी तुजी वळख जावचे खातीर ह्या तुज्या विंचून काडलेल्या ह्या भुरग्यां मारिपात जोड्या मारिपात हेर खासदारी जोड्यांक वय तुजे सचिवांची वाट तूं उक्ती कर बापा आनी ह्या सर्वांचे तुजो आशिर्वाद घाल आज तांचो मोग वाडो आनी सडो तांचें तें तुजें तें आसलें तें भक्तीपण वाडो आनी सडो तांच्या जिवितांत तांकां पवित्रपण भगवंतपण जोडूंक तुज्या उतरां द्वारी वय आनी चड आनी चड करपा ती जोडूंक तूं वाट दाखय बापा आज तूं तांचेर आशिर्वाद घाल तांकां आशिर्वादीत कर तांचे वरी तांचे भुरगीं आशिर्वादीत जावं दी तांचे कुटुंब आशिर्वादीत जावं दी मागणी कोणाक ती मेळटात भेटतात कोणा लागीं उलयतात कोणा कडेन तांचो संपर्क आसा संबंध आसा तांकांय वय ह्या जोड्या मारिपात तुजे आशिर्वाद मेळोनी म्हणून बापा हांचे सर्वांचे तूं घाल तुजें बेसांव म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुजे पुता जेजूच्या नांवान आमेन. बापा तुजे बेसांव दे जेजू तांकां करपा दे आत्म्या संगी जिवंक तांकां आधार तुजो दी. बापा तुजे बेसांव दे जेजू तांकां करपा दे आत्म्या संगी जिवंक तांकां आधार तुजो दी. उबी आसलीं सगळीं बसात कोण हांगा आसात जावं पुरो दादलो आसा पूण वय बायल ना ह्या बायल आसा दादलो ना तांचे खातीर मागोवंक हांगा आसलीं तुमी उबी रावात तुमच्या पती खातीर तुमच्या पत्नी खातीर कोण आज हांगा येवंक ना तुमच्या सांगाता पूण तांचे खातीर प्रत्येक तरान तुमी मागोवंक उबे रावात आनी हांगा बसून आसलीं प्रत्येक तरान ह्या भाव भयणी खातीर मागोवंक विसरनाकात
कित्याक तुमी कशें दोगां सांगाता आयल्यात आनी येवनूच आसात तशें ह्याय भाव भयणीक तांच्या जिणे सांगात्या तांकां बेगीन सांगाता येवंक देव फावो करून दी म्हणून वय तांणी जावं पळय खंयच्या कारणा खातीर ती विंगड जाल्यांत या पयस आसात एकामेकाच्या सुखा दुखान वांटेली जायनासतना तांची खुशी करनासात पूण आज हांवें आनी तुवें आमी मागिल्ल्या वरवीं ह्या सर भावा भयणींक वय ह्या भावांच्यो वय तांच्यो पत्न्यो ह्या भयणीचे पती हांगासर येवंक देव तांकां वाट उक्ती करून दी म्हणून खंडीत जावन हें देवाक हें साद देखून आमी कळनासतना भावार्थान मागोवंक जाय तें भाग ह्या सर भावा भयणीक लाभून दी हांगासर तो संतोष तांकां वय आपल्या जिणे सांगातेन सांगाता जेच्या हजारपणांत हांगासर आसाव म्हणलें बापा पुता पवित्र आत्मे एकवटांत हांव आसा म्हणलें आमी आसाव म्हणलें तें जिवीत जोडूंक तो संतोष तांकां भोगूंक फावो जावं दी म्हणून प्रत्येक तरान आमी मागया वय बापा तुका आसात म्हणलें कितेंच ना बापा कितेंच ना देखून आज मात्र हरयेपुटी आयिल्ल्या वेळार खंडीत जावन ही तुजी भुरगीं मागोवन आसात तांचो जिणे सांगाती तांच्या सांगात येजय म्हणून तांची जिणे सांगाती तांच्या सांगात हांगा येजय म्हणून वय तांणी दोगांयनी हांगासर तुज्या पांयां ताळी येवन वय हांगासर तुज्या सेवेंत भरती जायचे म्हणून तुजे उतार आयकून भावार्थान घट जायचे म्हणून तांच्या भक्तीपंतांनी वाडयचे आनी सडयचे म्हणून मातने तांच्या भुरग्यांक एक तांणी देख जायचे म्हणून जायतीं जाणां मागोवन आसात खंडीत जावन बापा तुका कळीत आसा आमचे कालते मागणे आमच्या कालते मागणे तूं स्विकार कर बापा आनी ह्या सर्वांक तांचे जिणे सांगातेन सांगता बेगीन ह्याच जाग्यार तूं एकवटीत कर बापा कर कितेंय ती अडकळ आसा जाल्यार खाड कितेंय तांचे मदें मनस्पर्धा आसा जाल्यार तो खाड एकामेका दुखयला तर एकामेका बोगसूंक तूं तांकां करपा दी बापा खंयचेय घडीत घडलां तांच्या जिवितांत खराळ घडीत कोडू घडीत तांच्या जिवितांत घडोवन ती विंगड जाल्यांतर ह्या पयस सरल्यांतर बाबा वय बापा आज मोगा द्वारी बोक्सान्या द्वारी मात्र तुज्या काकुलते द्वारी तांणी परत फाटी येवंक आनी एकामेकाच्या एकवटांत आसूंक एकामेका तांणी स्विकार करूंक आनी ह्या फुडां सदस्य तांणी विश्वास रावंक वय बापा तांकां वाट उक्ती कर मात्र न्ही तांकां जाय आसली कृपा तूं दी बोळ तूं तांकां दी धैर्य तूं तांकां दी मातनी वचून मेळोवंक आनी तांकां बोगसूंक ह्या कितें घडलां तर वय तांचे लागीं बोगसांनी मागोवंक ह्या तांणी दुखयलां तर दुखयल्यांक बोगसूंक ह्या स तुज्या भुरग्यांक तुजी कृपा दिवन तांकां बेगीनच तांच्या जिणे सांगातेन सांगता ह्या जाग्यार बेगीनच तूं तांकां एकवटीत कर आनी संपूर्ण तरान तुका कर्याका निजा देवा सगळ्या काळजान म्हणून सक्तीन आत्म्यान तुजो मोग करूंक तुका विश्वास रावंक आनी ह्या फुडां एकामेका त्या वय तांच्या लग्न जिवितांत कुटुंबा जिवितांत तांणी विश्वासी रावंक आनी तो मोग एकामेका सयत दाखोवंक वय तूं तांकां वाट दाखय कृपा दी म्हणून आनी ह्या सर्वांचे तुजे बेसांव घाल म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन बापा तुझे बेसांव दे जेजू तांकां कृपा दे आत्म्या संगी जियेवंक तांकां आधार तुजो दे बापा तुझे बेसांव दे जेजू तांकां कृपा दे आत्म्या संगी जियेवंक तांकां आधार तुजो दे सगळे बसात हांगा कोणी विधवी आसात तर ह्या कडेन उबे रावात जावं परत तुमच्यो जिणे संगाती अंतरला ह्या सांगातीन अंतरल्या तर विधवी आनी विदूर आसात तर विधवी आसात ह्या विदूर आसात तर दयाकन उबे रावात कित्याक तुमच्या ह्या एकसुरपणांत संपूर्ण तरान तुमकां देवाचो आदार जायचे कृपा जायचे मातनी संपूर्ण तरान तुमकां भद्रते जायचे आसरो जायचे त्या खातीर आतां आमी मागोवंक येता प्रत्येक तरान ह्या आनी कोणी बसयल्ले आसा तांकां कोणाचे विधवीच्या विदुराची वळख आसा तांचे खातीर मागोवंक कोणी खुशी व्हरता जाल्यार तांणी उबे रावन तांचे खातीर मागयेत प्रत्येक तरान पूण ह्या भावा भयणी खातीर हांगा आसल्या वय कितें म्हळ्यार देवाचें उतार सांगता तुमी विधवीक वय कुमो करी जाय आनी अनाथांक तुमी कुमो करी जाय म्हण देवाचें उतार सांगता देखून आमच्या ह्या सभेंत ह्या दैवी कुटुंबांत ती जायतीं विधवी आसात विदूर आसात तर वय तांचें तें आमचें कितें कर्तव्य आमी तें जाणा जावंक आसा मात न्ही तांकां आमी धैर्य दिवंक आसा तांकां आमी ह्या सभेंत स्थान मान दिवंक आसा देखून तांच्या एकसुरपणांत हांगा हेर भाव भयण्यांनी तांकां वय सांगात दिवन म्हणल्यार बरी मागण्यान सांगात दिवन वावरान सांगात दिवन सेवेंत सांगात दिवन तांकां आमी आनीक चड आनी देवाच्या मोगांत तांणी जी अशें आनी वाडाशें करूंक आसा देखून हांगासर आयिल्ल्या मात्र न्ही आसतना हांगासर कोण आसात तुमकां कोणी विधवी आसात तुमच्या कुटुंबांत ह्या विदूर आसात तांचे जिणे
जिने सांगाती अंतरला ह्या जिने सांगातीन अंतरला आमी तुका बघता जाल्यार तिचे खातीर आतांचे खातीर मागोवंक कोणी खुशी व्हरता तर उबे रावा. जेजूच्या नांवान तांकां देवाचो आदार मागया, सांगात मागया, कृपा मागया. महात्मे तांकां कितें एकसुरपण बघता तर तें पयस सरोवन दी. तांचें तें कितें उणेपण आसा जाल्यार तें देव खाण उडोवन दी. ह्या तांकां ह्या संवसारांत जिवंक धैर्य ना तें तांकां देव धैर्य दिवं दी म्हणून प्रत्येक तरान आतां आमी मागया. वय बापा ह्या संवसारांत जायत्यो विधवी आसात, मात्रणी हांगासर तुजे सेव्यांती आसात, मात्रणी हांगासर तुजें उतार आयकूंक ती येतात. त्या उतरां वरवीं आज ती बळवंत जाल्यान बापा. वय तांकां जिने सांगाती जावं पुरो तांचो अंतरला ह्या जिने सांगातीन अंतरल्या, पूण तुजें उतार आयकून ती धैर्यादीक जाल्यान, तुजें उतार आयकून ती आज तुका सांगाता घेवन जीवन आसात. वय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची शेळयेची पोतीन जावन ह्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक सांगाता घेवन ती जीवन आसात बापा. तुका कळीत आसा कोणाकच एकसुरपण बगनाशें, कोणाकच ह्या संवसारांत कोणाय वरवीं ती विधवी देखून कोणाय तांकां खंयच्याय रितीन कश्ट दिनाशें, दग दिनाशें, ह्या तांचो फायदो जोडिनाशें, ह्या खंयच्याच रितीन तांचेर वय कोटी दीस घालिनाशें बापा. ह्या सर तुज्या भुरग्यांक तूं राखून सांबाळून व्हर बापा. वय तांकां सांगात दी, तांच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक दाव्याक रावन वय तांच्या कुडीचो मतीचो काळजाचो आत्म्याचो तूं पोस कर बापा. तांच्या मतीन शांती दी बापा, तांच्या काळजान तांकां धैर्य दी, बोळ दी बापा. तांच्या कुटुंबान तांकां वय तांच्या हाताखाल तांच्या जबाबदारी खाल भुरगीं आसा जाल्यार त्या भुरग्यांक देवभक्तेंत देवबिरांतीन वाडोवंक तांकां कृपा आनी आदार आनी आशिर्वाद दी बापा. ह्या फुडां ती आनीक चड आनी चड वय भक्तिवंत जावन दी, भक्तिवंत जावन दी, मात्र न्ही भावार्थान ती आनीक चड आनी चड घट जावन दी, थीर जावन दी. आनी तांच्या भुरग्यांक वय तांकां मेळिल्लो तो भावार्थ बरोसो फातीन विश्वास तांच्या भुरग्यांक दिवंक तूं तांकां वाट दाखय बापा. महात्मे तुज्या उतरांची ती जाणवाय तूं तांचे थंय घाल आनी संपूर्ण तरान तुज्या हातांत तूं तांकां सांबाळ. तुज्या दोळ्याच्या आश्टी म्हणल्या बरी तांची तूं राखवण कर बापा. तांच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक दाव्याक रावन तांची जतन करूंक तुज्या देवदूतांक धाड आनी संपूर्ण तरान तुका विश्वास रावन तुजो आदार आनी आशिर्वाद कृपा जोडूंक ह्या स तुज्या भुरग्यांक तुजो आशिर्वाद दी म्हणून मागता बापा. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. बापा तुझे बेसावदे जेजू तांकां कृपा दे, आत्म्या संगी जियेवंक तांकां आदार तुजो दी. बापा तुझे बेसावदे जेजू तांकां कृपा दे, आत्म्या संगी जियेवंक तांकां आदार तुजो दी. सगळे बसात. हांगा कोण आवय बापाय आसा तुमच्या भुरग्यां खातीर, तुमच्या भुरग्यां खातीर मागोवंक कोणी खुशी व्हरतात तर उबे रावात. तुमच्या भुरग्यांनी देवबिरांतीन वाडा जाय, देवाची तांकां वळख मेळा जाय, जेजू व्हरतो तांणी मोग करी जाय, देवाचें उतर आयकून स्वता तांणी जाणा जायचे. मादने संवसाराक पयस कर, संवसाराची जानवायक मुख्य मुखार दवरनासतना सगळींची जानवाय तांणी आपणाय जाय म्हणून कोण हांगा आसात आवय बापाय तुमच्या भुरग्यां खातीर मागोवंक खुशी व्हरतात जाल्यार उबे रावात. कित्याक ह्या दिसांनी आमी पळयता भुरगीं संवसाराचीं जाल्या, संवसाराच्या इश्टागती वरवीं, ह्या संवसाराच्या जानवाय वरवीं, मादने सैतानाच्या सर कुयुक्ता वरवीं, कुतांत्र्या वरवीं आनी ताच्या सर ताच्या ताळण्या वडण्या आशे वरवीं आज ती भुरगीं संवसाराचीं जाल्यात. देवाक वळखा नासतना देवा विरोध, ताच्या उतरां विरोध, कुशे विरोध ती जीवन आसात. देखून मैजेन तांची खुशी करूंक सोडल्या म्हणून आमी आयकतालें. तशेंच आज अशें जावचें नाका. तुमच्या भुरग्यांक हर एकल्याक वय देव कितें खुशी व्हरता तेंच करून तांकां वाटूक ती जावं दी म्हणून मागोवंक खुशी व्हरा. मागणी वर्ती देवबेरान तांचे थंय वाडोवंक आनी सोडोवंक तुमी प्रत्येक तरान तांचे खातीर मागा. आनी तुमच्या भुरग्यांनी मात्रणी आनी जायत्या आवय बापायच्या सांगाता तांच्याय भुरग्यांनी हांगासर येवंक तांकां वाटूक ती जावं दी म्हणून ह्या घडी आमी मागया. प्रत्येक तरान वय बापा सगळो संवसार वय ह्या संवसाराच्या अधीन आसा जाल्यार आमी तुजी म्हणल्यार आमी जाणाव बापा. तुवें आमकां विंसून विंगड केलाय, एक पवित्र राष्ट्र जावन, विंसून काडलेली परजा जावन, एक रायाळी अजाक वर्ग जावन, मातने तुजें दायज जावन, आदी आमी आसलेल्या काळोखांत पोरात तुवें आमकां उजवाडा काडलाय. कित्याक हेरांक की काळोखांत आसलेल्या उजवाडाक हाडूंक बापा. देखून ही आवय बापाय हांगा आसलें तुज्या समोर तुज्या आजारपणांत तुज्या पांयां उबीं आसलें हर एकलीं आशेतात, खुशी व्हरतात. तांच्या भुरग्यांनी तुका सगळ्या काळजा मनसक्तीन आत्म्यान तुजो मोग करीत जाय. वय तुज्या उतरांद्वारे तुका तांणी वळखात जाय. तुजी खुशी कितें म्हणल्यार तांकां कळीत जायचे. तुजे सशीन तांणी धांवून येचय. मातने तुजो आदार आशिल्लो कृपा तांणी सोदीत जाय. आनी तुज्या पुता जेजू तांणी जिवीत जोडीत जाय म्हणून ही सर आवय बापाय खुशी व्हरतात बापा. देखून ह्या घडये आवय बापायची कालती मागणी तूं स्विकार कर. हांगा आसलेल्या सर उबी आसलेल्या तुज्या आजारपणांत आसलेल्या ह्या सर आवय बापायच्या सर भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल बापा. खंय सर तीं आसात ह्या घडये तांच्या मतीक उजवाड दी, उजवाड दी. तांच्या मतींत वय
तुजी सत कितें म्हळ्यार तूं तांकां कळीत कर. तुजें उतार आयकूंक तूं तांकां वय समया फावो कर. वय खंयच्याय एका घडितांत तुजें उतार आयकूंच्या बरी तूं तांकां कर. तें उतार आयकल्ल्या वरवीं तुका वळखूंक तुका जाणा जावंक तुजे सशी येवंक तूं तांकां वाट उक्ती कर बापा. ह्या आवय बापाची कितें मागणी आसा तुका कळीत आसा. तांच्या सर्वांच्या सर भुरग्यांनी हांगासर येजे म्हणून तुका तांणी वळखाचें म्हणून तुका तांणी आयकचें म्हणून तुजी कुशी तांणी जाणा जावन ती पाळीचें म्हणून तुजे येवजनान तांणी भरची जायचें म्हणून मागणी तुवें तांकां दिल्या तेणे आमकां तुज्या सेवेंत तांणी येयचें म्हणून ती कितें खुशी व्हरता तुका कळीत आसा बापा. ह्या सर आवय बापायची कालती मागणी तूं स्विकार कर. तांच्या कुटुंबांत आसल्या तांच्या भुरग्यांचे तुजो आशिर्वाद घाल. खंयसर आसल्यार ती परगांवांत आसा जाल्यार ह्या सगळ्या तांच्या मतीक उजवाड दी. दैवीक उजवाड सताचो उजवाड वय तो जिविताचो उजवाड तूं तांकां दी बापा. आनी तुजे सशी येवची ती आशा ती उर्बा मागणी ती थान ती भूक ह्या सगळ्या तांचे ते घाल. आनी वेगळीच तांकां ह्या आवय बापायच्या मागण्या कितें जावन आसा त्या मागण्या प्रमाणे वय तांच्या मागणे तुवें आयकून त्या मागण्या प्रमाणे तांच्या भुरग्यांचेर घाल्लो आशिर्वाद पळोवचे भाग ह्या सर तुज्या भुरग्यांक तूं फावो कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. बापा तुझे बेसावदे जेजू तांकां करपा दे. आत्म्या संगी जीव तांकां आदार तुजो दे. बापा तुझे बेसावदे जेजू तांकां करपा दे. आत्म्या संगी जीव तांकां आदार तुजो दे. सगळे बसात. आतां आमी मागोंक वेता प्रत्येक तरान. आज मी आयकलें देवाचें उतार कोणें तांकांच सोम्या खातीर समर्पीत केला. सोम्याच्या सेवे खातीर समर्पीत केला. कोण हांगा आसा तांणी उबे रावयेत. आनी कोणें वय तुमी खुशी व्हरता जाल्यार तांणी सेवेंत भरती जायचे म्हण कोणी खुशी व्हरता जाल्यार मागोंक तुमी उबे रावयेत. सेवेंत आसलेल्या हर एकल्या खातीर मागोंक आमी खुशी व्हरता. उतार दितेल्या खातीर गायन करतल्या खातीर संगीत केलतल्या खातीर उतार वाचतल्या खातीर स्वयं सेवकां खातीर विनवणी करतल्या खातीर हांगा भायर भितर सगळें बरें करून मांडून हाडटल्या खातीर. कित्याक शिस्ते वरवीं आमचें जिवीत देवाक मानवालें जाता म्हणून मी आयकलें. ती शिस्त हांगा सांबाळूंक हर एकलो दीस आनी रात म्हणल्यार बरी हर एकल्याचे तांची जबाबदारी पाळून आसा. महात्मे आनी की जायत्यांनी ह्या सेवेंत येजय म्हण तुमी खुशी व्हरतात तर जायत्यांक भाग फावो जायचे म्हण तुमी खुशी व्हरतात तर ह्या घडये तांचो उडास काडा आनी मागा. वय बापा हांगा आसली तांकां परत तुज्या सेवेंत भरती कर म्हणून. हांगा तुका वळखाल्ली तांणी परत तुज्या थंय फाटीं येजे म्हणून. हांगासर विनवण्यान जावं दे ह्या सेवेंत जावं दे स्वयं सेवाक जावं दे ह्या हांगा गायनान जावं दे ह्या वाचूंक जावं दी कोण आसले तांचो उडास काडा. आनी ताका उडास काडन वय ताचे खातीर तिचे खातीर तांचे खातीर प्रत्येक तरान मागा. वय कित्याक आमकां हांगासर संवसारांत आसतना देवाचें राज परगट जाल्लें जायचें. जेजूचे हर एकल्याक वळख जाल्ली जायचे. हर एकल्यान देवाक महिमा दिल्ली जायचे. हांगासरत वय कशें आमी एकवटल्यान जेजू सेवे हर एकल्यांनी जेजू सेवे एकवटलेली जायचे म्हणून आमी खुशी व्हरता देखून. वय ह्या घडये सेवेंत आसलेल्या पासत आनी कोणी येजे सेवेंत तांचे खातीर प्रत्येक तरान मागया. बापा सर्गा संवसाराच्या धन्या वय तुवें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक धाडन सर्गीचे राज सर्गीच्या राजाचे गुट स्वता मिस्तर आमकां कळीत केलें. मात न्ही शाश्वीत आमचें घर थंयसर आसा. सदांकाळ आमी जिवंक आसा. तुज्या महिमेंत आमी भागीदार जावंक आसा. तुजी खुशी संवसारांत आसतनाच आमी पाळूंक आसा. तुका मानवाची जिणी आमी जिवंक आसा. मात आमकां दिल्या देणे आमकां तुजी सेवा आमी करूंक आसा. देखून बापा ह्या सेवेंत आसल्या सर तुज्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद पडोवन दी देवोन दी. आनी की दोड्या मापान तो देवोन दी दोड्या मापान उतार दितेल्यांक त्या जानवान तुज्या उतरांच्या पयत पुस्तकाच्या जानवान तूं बर उर्बेन तूं बर उमेदीन तूं बर हांगा गायन करतल्यांचे थाळे आनी की तूं संगीत रंगीत कर मधुर कर संगीता द्वारे तुका आनी की चड आनी चड महिमा दिवंक आनी की जायत्या संगीतकारांक तूं हांगासर हाड पावय बापा. महात्म्यांक वाचतल्यांक आनी की उर्बेन उमेदीन सुडाळ्यान धैर्यान वाचूंक तूं करपा दी बापा. स्वयं सेवाक जावन हांगा वावर करतल्यांक वेगळीच वेळार येवन हांगासर ती सेवा करूंक तूं तांकां वेळार उठोवन वेळार तांची घरचें काम करून हांगासर पयलेच येवन पावोंक तूं तांकां सांगात दी बापा. कोण विनवणी करनासा तांची कालती मागणी तूं स्विकार कर. कोणा पासून कितें ते मागतात वय तुज्या त्या कृपेन तूं तांकां भर बापा. मात्र न्ही हांगा भायर सेवा करनासता आमच्या भावांचेर भयण्यांचेर आनी आमकां आमच्या दिसपडतो ग्रास तशेंच आमच्या कुडीचें खाण तयार करून दिवच्या सर्वांचेर तुजो आशिर्वाद मागता आसतना बापा. हांगा आत्मीक खाण तूं आमकां दराळ मापान तूं दिवन आसाय. कुडीच्या खाणा वरवीं तुवें आमकां आमच्या भलायकेन तुवें आमकां दवरलाय. हर एकल्याक आमची तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां बरी भलायकी दिल्याय. आनी की दोट्ट्या मापान ती भलायकी तूं आमकां दी. सुटसुडाय तूं आमकां दी. उर्बा तूं आमकां दी. आमच्या मतीन आनी की तो वय संतोश तुजी सेवा करता जो संतोश वाडय आनी सडय. उर्बा तूं वाडय आनी सडय.
चढ आमच्या मधलो तो एकवट तूं आनी की घट कर थीर कर आमचे तें आसलो तो भावार्थ आनी की घुंड कर आनी आमकां सर्वांक आनी की खंयच्या रितीन तूं तुज्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर उपाय करून कशी व्हरताय हें तें सकट तूं आमकां कळीत कर न ह्या जाग्यार आनी की चड आनी चड तुजी महिमा पळोवचे भाग आमकां सर्वांक तूं दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. बापा तुझे बेसावदे जेजू ताका कृपा दे आत्म्या संगी जियोंक तांकां आदार तुजो दी. बापा तुझे बेसावदे जेजू ताका कृपा दे आत्म्या संगी जियोंक तांकां आदार तुजो दी. सगळें बसात आतां आमी मागोंक वेता प्रत्येक तरान दैवी कुटुंबाच्या पिडेस्त भावां भयण्या पासत साबार काळतावन फाटल्या 2 हप्त्यांत आमी मागोन आसले हांव वय बाबा सिडनी खातीर आज तो ताच्या पत्नीने सांगता ज्योती सांगता हांगा हजर आसा वय ताचे खातीर प्रत्येक तरान मागया भाव डेनिसी आसा ताज्या बऱ्या भलायके पासत आमी मागया भाव प्रेम जायतो काळतावन सरी सुमार 1 वर्स वय 5 म्हयने म्हण येत त्या बेड्डार आसा बेगीच ताका उठोवन हांगा येवंक आनी शारिरीक तिर्यो करूंक येवच्या म्हयन्यांत देव ताका उठोवंक ताच्या पांयांक बॉल दिवन दिवन मागया. तशें प्रायवंत आसले आमचे आसात लेनीबाई जावं दी आयडाबाई जावं दी आनी कोण प्रायवंत हांगा येतले तांकां आतां येवंक जायना बस सोडोंक या देवंक तांकां जायना तांच्या खातीर मागया. आनी कोण तुमच्या मतींत आसात कुटुंबांत आसात आनी तुळणार आसात ह्या पिडेंत आसात ह्या खंयच्या पिडेंत ती वळवळटात म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा तांचे खातीर मागोंक कोण खुशी व्हरतात उबे रावात. ह्या प्रत्येक तरान वय तो आनी एकलो भाव आसा आमचो भाव सुशांत म्हणून ताज्या दोंपराचें सर्जरी जाल्या ताकाय चलोंक जायना नाजाल्यार तो हांगा पयलीं येवनूच आसलो ताकाय बेगीच ताच्या दोनी पांयांक बॉल मेळोवन दी म्हणून मागया. आनी कोण वय पिडे वरवीं आज हांगा येवंक सकानासतना घरा आसात ह्या आस्पत्रेंत आसात ह्या ट्रिटमेंट घेवन आसात सर्वां खातीर आमी मागया. कित्याक वयसो वयस रायसो राय धनी असो धनी सर्वस्पर देव ताका आसात म्हळ्यार कितेंच ना खंयचो आलो पावलो आमकां गूण करूंक सकाना तुजें उतार दांड तुवें तांकां गूण केल्या म्हण देवाचें उतार सांगता देखून बापा आमी कोणा खातीर उबे रावल्या म्हण तुका कळीत आसा प्रत्येक तरान हांगासर कोण कुडींत अस्कत आसात पिडेस्त आसा तुका कळीत आसा खंयची पिडा कोणाक दोसता तकलेच्या माथ्यांतल्यान पांयाच्या तळापर्यंत कुडीच्या खंयच्या विसव्याचे कसले उणेपण आसा बापा तुका कळीत आसा कित्याक तुवें आमकां रस्ताना तुज्या सारक्याचें सुरफ्याचें जावन रचलें तुज्या सातांनी तुवें आमकां विणलाय वट केलाय वागयलाय रूप दिलाय देखून बापा आमच्या कुडींत भायल्या विश्वांचे ह्या भितरल्या विश्वांचे कितें उणेपण आसा अस्कत काय आसा तुका कळीत आसा बापा वय आमची काकळूत कर वय तुजी बिरमतीची दिश्टी ह्या सर्वांचे तूं घाल प्रत्येक तरान तुझ्या हजारपणांत आसलेल्या बाबा सिडनीचेर तशें बाबा डेनिसाचेर आनी कोण हांगा पिडेस्त आसा तांचेर आनी तेंय हातुळणार आसले आमच्या बाबा प्रेमाचेर तशेंच आमच्या लेनीबायाचेर आयडाबायाचेर आनी कोण आसात वय सुशांताचेर तुजो आशिर्वाद घाल बापा ह्या घडये ह्याच घडये तांच्या कुडींत एक तुजें तें त्राण तुजें भोळ दैवीक सकत वाळाशी कर तकलेच्या माथ्यांतल्यान पांयाच्या तळापर्यंत आनी ह्याच घडये तांच्या कुडींतली ती पिडा नफयस जावं दी आनी निरंतरी सुखान आसतना खळान आसतना तुज्या पांया तळा येवंक तूं तांकां परत वय वाटूक ती खर बापा आनी त्या वरवीं तुका महिमा जावं दी त्या वरवीं हांगा आमी मागिल्ले मागणे तुवें आयकलां म्हणल्या वरवीं आमचो भावार्थ आनी घट जावं दी तेर जावं दी मागण्याचो स्पिरीट आनी आमचें तें वाडोवन दी सोडोवन दी विनवणी करूंक आनी की जायत्या जाणांक हांगा येवंक वाटूक ती जावं दी मात्र येदोळ केल्ल्या सर विनवणेचेर तुजे आशिर्वाद मागता आसतना कोणा खातीर येदोळ पर्यंत पडल्या वय 1 वर्स 2 म्हयन्यांत जावन आमी मागोन आसल्या सगळ्यांचेर तुजो आशिर्वाद देवान येवं दी बापा सर आमच्या विनवणेचेर सर तेसावांचेर सर्वांच्या सर गरजांचेर तुजो आशिर्वाद देवान येवं दी आनी त्या वरवीं तांकां तुजी कृपा लाभल्या म्हणल्यार तांकां कळीत जाताना तुजे सरशी हांगा येवंक तुका होगडचूंक तुका नांव वाडूंक तुजी स्तुती करूंक मारने तुजो उपकार बावडूंक बेगीन तांकां हांगा येवंक तूं वाटूक ती कर म्हणून आनी सर तर च्या पिडेंत हांव तांकां सुटका दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. बापा तुझे बेसावदे जेजू ताका कृपा दे आत्म्या संगी जियोंक तांकां आदार तुजो दी. बापा तुझे बेसावदे जेजू ताका कृपा दे आत्म्या संगी जियोंक तांकां आदार तुजो दी. सगळीं बसात कोणाक बघता तुमची भुरगीं खंयच्याय वायट डान्सान पडल्यान म्हणून जावं बरो मोबायलाची एडिक्शन घे या कोटिश्टागात घे या कितें जावं पुरो आळसाय घे ताका मागण्यो करूंक नाका घे कोणा खातीर तुमची भुरगीं म्हणून न्ही कोणा पासून तुमी मागता तुमकां कळीत आसा तर वय जायत्यांनी तुमकां सांगलां जावं पुरो तांची भुरगीं आवय बापायक आयकनात खंयच्याय वायटाक ती पडल्यांत ह्या त्या मोबायलांत ती वय दीस आनी रात म्हणल्यार बरी तातूंत ती वेळ पाशार करनासात असलें कितें आसा जाल्यार तुमचें तें कितें उणेपण आसा जाल्यार अस्कत काय आसा
जाल्यार ती तुमच्यातून पयस वसाचें जाल्यार आळसाय आसा जाल्यार या कितें म्हणटात हांगा रेत्रे केल्या वेळार न्हीद आसा जाल्यार या आयकल्लें उतार मतींत उराणा जाल्यार उगडासाची सकत ना म्हूण बघता जाल्यार तुमकां या वाचलें देवाचें उतार तुमकां समजना म्हूण बघता जाल्यार या देवाच्या उतरांची जाणवाय तुमकां वय कितलें वाचल्यार ती जाणवाय तुमकां लाभाना म्हूण तुमकां बघता जाल्यार ह्या घडी उबे रावात कित्याक आमची कितें ना कितें असकत काय आमकां देवा सशी येवंक ताका लागीं सरूंक आमकां अडकळ जाता म्हूण तुमकां बघता जाल्यार ह्या घडी उबे रावात कितें ती अडकळ देवाक कळीत आसा तुमकां कळीत आसा माऊनपण तुमी मागा वय बापा वो खांटो खाड ही आळसाय खाड ही न्हीद खाड मात न्ही ही वायट सोय म्हजेतान पयस कर त्या वायट इश्टाक म्हजेतान पयस कर कोट्यांचो सांगात म्हाका नाका आण बावटयांचो सांगात म्हाका नाका कोण तुका वळखना तांचो सांगात म्हाका नाका मात न्ही कोणाक तांचो सांगात आसा तुमच्या कुटुंबांत कोणाक आसा त्या वायटांतावन त्या अधर्म्यांतावन नश्ट्यांतावन पातक्यांतावन तांकां संपूर्ण तरान वय तूं भायर काड म्हणून प्रत्येक तरान मागा कित्याक म्हळ्यार आमच्या मागण्यांद्वारे मात्रें साद न्हय खंयच्या सल्हा वरवीं देखून ह्या घडये देव तांकां वय वाट दाखोवन दी म्हणून प्रत्येक तरान मागी आमचें तें कितें उणेंपण आसा अस्कत काय आसा कित्याक देवाक मानवनांतलें आसा कितें देवाच्या कुशे विरोध आमी केल्लें आसा या कोणी करनासा जाल्यार तें खड ह्या सगळ्या तांणी सांडूंक सोडूंक आनी देवाची खुशी पाळूंक देव तांकां करपा दिवन दी म्हणून आतां आमी मागोंक वेता वय बापा कोणा खातीर ही भाव भयणी उबी रावल्यात वय कितें ती मागोन आसा तुका कळीत आसा कोणा ती कितें उणेंपण आसा तुका कळीत आसा बापा कोणा खातीर वय ही आतां कितें मागोन आसा तुका कळीत आसा बापा तांचे खालते मागणें तूं स्विकार कर कोणा खातीर कोणाचो उगडास काण ती ह्या घडये मागतात कितें मागतात तांकां संपूर्ण तरान तांच्या मागण्याचो फळ तांकां मेळोसो कर पळयसो कर आनी तांणी मागल्या वरवीं बेगीच कोणा खातीर तांणी मागलां तांणी हांगासर येवंक तुका वळखूंक तुजी खुशी पाळूंक तुका मानवाची जिणी जियोंक तांचे तें आसलें आलसाय घे तांचे तें आसलें कितें उणेंपण घे अस्कत काय घे ती सांडून संपूर्ण तरान तुज्या उतरां प्रमाणे तुज्या योजनांत भरती जावंक ह्या स तुज्या भुरग्यांची कालती मागणी स्विकार कर कोणा खातीर ती मागता तांचे तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. बापा तुझे पेसाव दे जेजू तांकां करपा दे आत्म्या संगी जियोंक तांकां आदार तुजो दी. बापा तुझे पेसाव दे जेजू तांकां करपा दे आत्म्या संगी जियोंक तांकां आदार तुजो दी. सगळीं बसात आतां नेमाने तुमी तुमच्या खासग्या इराद्या खातीर मागोवंक खुशी वरी येत उबे रावयेत मात्रणे आसतना हांगासर व येवच्या म्हयन्यान जावची ती बावडताच्या रितीन जायत्या जाणांक भाग घेवंक देव वाट उक्ती करून दी म्हणून मागया. पुरवां सोमारा आमी तयार करची ती नवी कवळी हाडवा हालेलुया वय देवाच्या मना खातीर महिमे खातीर ती 10 अंतरां देवाची स्तुती करूंक ताका आनी चड आनी चड वाखाणी करूंक ताका उंच उबारूंक ताका आनी चड आनी चड ताजो उपकार बावडूंक आमकां बऱ्यांतली बरी ती कवळी तयार जावन दी म्हणून आमी मागया. महात्म्या हांगासर आमकां वय हे सुवार्थेचें काम मुखारसून व्हरूंक जायत्या भाव भयणींचो त्याग आसा सॅक्रिफायस आसा वय तांचो हात उखलून तांणी दिल्लें दान आसा त्या दानीचेर हिता चिंतकाचेर बऱ्या मनाच्या वय आमच्या भावांच्या भयण्यांचेर देव आशिर्वाद घालून दी म्हणून मागया. मात्रणे आसतना हांगासर कोणाक वय सारकें खाम ना दिसपडतो ग्रास सोडून कस आसा तांकां देवाचो आदार लाभोवन दी म्हणून मागया. कोणाक जिने संगाती ह्या संगातीन मेळोंक आसा देवान विसललो जिने संगातीन तांकां मेळोवन दी म्हणून मागया. मात न्ही कोण भाड्याच्या घरां आसा तांकां बेगीन तांचेच म्हणलें घर वय देव फाव करून दी म्हणून मागया. कोणाक भुरग्यांचें देन येना तांकां बेगीन वय भुरगीं सरस्वतीचें दान खुशीचें पोळताचें देणे म्हणटा देवाचें उतार देखून तें लाभोवंक देव तांकां वय देवाक वळखल्या वरी सत मानलेल्या वरी वय तांकां तें देणे फाव जावन दी म्हणून आमी मागया. मात्रणी ह्या जाग्यार आनीक चड आनी चड देवाचें योजन कितें म्हणलें आमकां कळीत करचे खातीर आनीक चड आनी चड वय 7 दिसांगा एक ना एक कार्य जावनूच आसा आनी देव कितें खुशी व्हरता तें आमकां कळीत करचे खातीर आनी कोण ह्या हातूं देवाच्या सेवेंत आनीक उर्बेन उमेदीन वय ची सेवा करून खुशी व्हरता तांकांय संपूर्ण हांगासर येवंक भागीदार जावंक देव वाट दाखोवन दी म्हणून मागया. वय बापा ही सर कालती मागणी आनी कितें आमच्या काळजाचे अत्रेक तुका कळीत आसात आमच्या मतींतलें चिंतना तुका कळीत आसात तुजे वाटो आमच्यो वाटो न्हय म्हूण तुवें सांगलें तुजी योजना आमची योजना न्हय आमच्या योजना परस वर्ती योजना तुजी जावन आसात आमच्या चिंतना परस वर्ती चिंतना तुजी जावन आसात आमच्या वाटे परस वर्त्यो वाटो तुज्यो जावन आसात बापा. देखून ह्या जाग्यार आनी खंयच्या रितीन सगळ्या काळजान मना सक्तेन आमी तुका वय लागीं सर जे तुजो मोग करचे तुजी सेवा करचे तुजी खुशी पाळीचे म्हूण तूं आमकां कळीत कर बापा. मात न्हय वय हांगा आमी कितें आयकता जोडटा जाणा जाता तें सगळें आमच्या जिवितांत जारी करूंक त्या प्रमाणे जियोंक तूं आमकां करपा दी बापा.
आमच्या ते असले कितें उणेपण आसा तें संपूर्ण हुमटून काड आनी की चड आनी चड तुज्या मना खातीर महिमे खातीर आनी तुज्या राजा खातीर दीस आनी रात म्हणल्यार बरी वय वरत्या मोगान वावर करूंक मात्र न्ही आमकां जाल्लें बरेंपण हेरांक कितें आमी जोडून दिवंक हेरांनी तुज्या ह्या उजवाडाक येवंक तुज्या एकवटांत रावंक तूं वाट उक्ती कर म्हणून बापा आमच्या सर्वांच्या सर गरजांचेर तुजो आशिर्वाद मागता आनी गायता बापा तुझे पेसावते जेजू ताका कृपा दे आत्म्या संगी जियोंक ताका आधार तुजो दे बापा तुझे पेसावते जेजू ताका कृपा दे आत्म्या संगी जियोंक ताका आधार तुजो दे सगळे आमी आतां देंबी घालया आनी देवाचो आशिर्वाद मागया मोग केलो मनशा कुळाचो ताणें त्याग केलो आपल्या कुशीचो जेजू मोग केलो मनशा कुळाचो ताणें त्याग केलो आपल्या कुशीचो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सर्पद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हवरी एकल्याचेर कोणाचो उडास कान आमी मागलें तांचेर खंयच्या गरजां खातीर आमी मागलां त्या सर गरजांचेर सेवा दितल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर तशें सांगा येवन देवाचे उतर आयकून भावार्थांचे जुग वळखून क्रिस्ताची म्हणल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून या क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची वडोवपा जीविताची